हांव आतां विकता आनी हांव जर घाणीचें विकता, हांव दुसऱ्या गांवांत गेल्यार ते तशेंच घाणीचें खातलो काय कितें हो प्रश्न प्रत्येक जसो दुकानदार आसा किंवा हॉटेलवालो आसा तेणी स्वताक विचारपाक जाय. आनी हितून आमी सर्वता सरकार किंवा एफडीएक दोशी धरपाचे परस जेन्ना एफडीए किंवा सरकार ट्रेड लायसन दिता किंवा एफडीएंतल्यान लायसन दिता तेन्ना थंय अंडरटेकिंग आसता की आमी हे जे नियम आसा ते नेम आमी पाळटले आनी त्या प्रमाणे करतले. आमचे बरोबर आसात हेल्थ कावन्सिलर सुनय कोमरपंत. नमस्कार. आयज आमी काणकोणाक पळयतात की खुबशीं हॉटेलां चलतात आनी हॉटेलां चलतना हांगा एफडीएची नदर ना. हांव एक पयर काणकोण एक हॉटेलांत गेल्लो. हॉटेलांत गेल्यार ताजे सामोसा, बन्स आनी शिरो एका हातून घालून दवरिल्ले आनी ताजे दार उगडे आशिल्ले. हांवें ताका सांगलें, बाबा हे तुजें जे आसा तें दार उगडें आसा आनी ताजेर मूस बसतात. जेन्ना सायडीच्यान गटर आसात त्या गटराचेर मूस बसतात आनी तुजे ते सामोसा, शिरो, पॅटीसाचेर बसता आनी ते लोकांनी खावप कशें म्हूण. तर तो म्हणपालो आपूण हाचेर कंट्रोल करूंक शकना, परत दार उगडप आनी बंद करप आपल्याक शक्य ना आनी ताका लागून आपूण हाचेर कंट्रोल करपाक शकना. तर ताका हांवें म्हणलें की हाचेर मूस बसतात, ते गटारांत बसतात, गटारांतले पद्दतीन बसतात आनी हे जर खायत जाल्यार लोकांले हेल्थ बिगडपाक शकता. तर तो म्हणलो तशी शक्य ना. आतां आमी काणकोणाक खुबशे कडेन पळयतात की एफडीए जी आसा ती काणकोणाक चडशी हे ना. बरें म्हणटा जाल्यार काणकोणाक हेल्थानीन एफडीएन केन्ना केन्ना रेड मारपाक जाय. पुर्तुगेजाच्या टायमार आतांचे हेल्थ ऑफिसर उरतात तेन्ना ते देलेकार साऊथ म्हणटाले आनी देलेकार साऊथ जे आसात ते केन्ना अकस्मात भेट जाले आनी ते टेबला पयलीं चॅक करताले, मागीर किचन चॅक करताले आनी ते जे खावपाक दवरताले ते चॅक करताले आनी तातूंत भितर जर मूस बसल्यात, दुर्गंधी आसा किंवा जर टेबलार चिकोल आसा जाल्यार ते डायरेक्ट 3 म्हयन्या खातीर बंदी घालताले हॉटेलाचेर आनी तांचे लायसन आसा ते स्टॉप करताले आनी तांकां सांगताले सगळे जाग्यार उडय आनी ताणें तर परत आमकां हाडटा हेल्थ ऑफिसर चॅक करतलो आनी ओके जर आसत जाल्यार हे परतून चलोवपाक दितले म्हूण. पूण आमच्या काणकोणाक अशें घडना आनी केन्ना एफडीएचे अधिकारी आयिल्ले आमी पळयले ना. तो तुमकां हाचे बद्दल कितें दिसता? तशें तुमी म्हणलें तो विशय खूब गंभीर आसा. कारण विशय जेन्ना कोणाच्या आरोग्या कडेन संबंदीत आसता तो विशय खरोच गंभीर आसता. तुमी जी आतां एक गोश्ट नदरे मुखार हाडली की एका हॉटेलान असो प्रकार घडटा. तुमी एक हॉटेल पळयलें आसतलें, अशीं खुबशीं हॉटेलां आसतलीं आनी हितून आमी सर्वता सरकार किंवा एफडीएक दोशी धरपाचे परस जेन्ना एफडीए किंवा सरकार ट्रेड लायसन दिता किंवा एफडीएंतल्यान लायसन दिता तेन्ना थंय अंडरटेकिंग आसता की आमी हे जे नियम आसा ते नेम आमी पाळटले आनी त्या प्रमाणे करतले. आतां हांव जर एक धंदो करता जाल्यार ती म्हाजी जबाबदारी आसता की हांव म्हाजे जे गिरायक आसा ताका बरें जेवण दितलो, बरें खाण दितलो. कारण आयज हांव विकता पूण दुसऱ्या गांवांत गेले जाल्यार हांव खंय तरी गिरायक आसतलो, म्हाकाय बी कितें तरी खावपाक पडपाक शकता. समज हांव आतां विकता आनी हांव जर घाणीचें विकता, हांव दुसऱ्या गांवांत गेल्यार ते तशेंच घाणीचें खातलो काय कितें हो प्रश्न प्रत्येक जसो दुकानदार आसा किंवा हॉटेलवालो आसा तेणी स्वताक विचारपाक जाय. दुसरी गजाल तुमी म्हणली रेड मारना. हातून 2 गजाली आसा. एफडीए रेड मारना की जितली बरोबर आसा तितलेंच एफडीए जर रेड मारत जाल्यार फाल्यां आमचेच लोक ताचे विरुद्ध आमकां एफडीए नाका अशे तरेचें आंदोलनूय करपाक शकता. कारण हांवें पळयलां आतां एक ट्रेंड जाला की बरें येवं वायटूय येवं आंदोलन करपाचें. म्हणजे अशें सुक्या वांगड्या ओले जळटा म्हणटात तशातलो प्रकार सद्या गोंयांत चलता. कितेंय आयलें ताका विरोध करपाचो. एफडीए येवपाकूच जाय, एफडीएन रेडूय मारपाक जाय, पूण त्याच बरोबर मागीर एफडीएन रेड मारतकीर फाल्यां प्रश्न असो जातलो की आमच्या गोंयकाराचेरच हें करता काय कितें किंवा अशें धंदो बंद करपाक सोदता काय कितें अशे प्रकारचो प्रश्न जाता. तुमी दुसरें म्हणलें की पोर्तुगेज टायमार अशें साऊद आसतालें. ती म्हाका तितली खबर ना कारण हांव स्वतंत्र गोंयांत जल्माक आयिल्ल्या कारणान तितली म्हाका कांय आयडिया ना. पूण एक हेल्थ कावन्सिलर ह्या नात्यान हांव सांगपाक सोदतां की समजा कोणी दुकानदार तुमकां अशे प्रकारचे जे विकता जाल्यार एज अ गिरायक तुमकां पूर्ण अधिकार आसात ते आपल्याक नाका म्हणून सांगून थंयच्यान वचपाक. तुमच्या आरोग्या कडेन दुसरो कोणूच खेळपाक शकना. तुमची भलायकी तुमच्या हातीन आसा. तुमी सरळ सरळ सांगपाचें आमकां बाबा अशें नाका. अशें जर एक 10 लोकांक करत जाल्यार जो हॉटेलार तुमी म्हणलें की आपल्याक परत उगडपा पडटा म्हणून तो जाग्यार ऑटोमॅटीक जाग्यार येतलो. आनी जर एफडीएन जर रेड मारपाक जाय जाल्यार ती रेड मारपाकच जाय. आनी जेन्ना एफडीए रेड मारता तेन्ना आमच्या लोकांनी ताका विरोध करपाक जायना. चडशे पार्टी म्हणटात की आरोग्यम धनसंपदा म्हण. आरोग्य जर बरें वचत जाल्यार तुगेलें बरें उरता म्हण. हें धन अशें म्हणटात. पूण हें धन टिकोवन दवरपा खातीर आमचे काणकोणा हेल्थूय बी आसा, हेल्थाचे अधिकारी आसात. पूण हेल्थाचे अधिकारी बी अशे थंय केन्ना केन्नाय येवन चॅक करतात अशें आमी केन्ना पळयलें ना. आमचे लोकांची मागणी आशिल्ली की हेल्थ अधिकारी जे आसात
त्या अधिकाऱ्यांनी बी केन्नाय येवन काणकोणाची जी हॉटेलां आसात ती भेट दिवपाक जाय. थंयची गटाराची परिस्थिती, थंयचे मूस गटारांत बसतात आनी जे खाद्य पदार्थाचे बसतात ताजी बी पळोवणी करची आनी तांकां कितें तरी मार्गदर्शन दिवपाक जाय की बाबा हें कशें कशें उरचें म्हणून. पूण तशें आमकां काणकोणांत चडशें दिसना. कोणाचे धंदो बंद करप हेंच जरी सारकें ना आसलें तरी हाजेर खंय तरी बंधन आसचें, कारण लोकांचें आरोग्य जें आसा तें जर बरें उरत जाल्यार सगळें बरें. तुमी आमचे जर डिस्कशनाक आयले, आमकां टायम दिलो, ताका लागून तुमकां देव बरें करूं.